बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो, जेजूच्या जिवंतपणाच्या ह्या सातोळ्यांत आमी आसाव. विशेष करून जेजूच्या जिवंतपणाचेर केंद्रीत जावन आमची जिणी बरवशाची करूंक आमकां अवकाश लाभला. आज हो आराधनाचो वेळ विशेष रितीन जिवंत जेजूचें हाजीरपण भोगच्याक आमकां प्रेरण जावं दी. तर व्हडा मोगान आनी मानान आमच्या सोमयाक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत तुजे मुखामोड हांव पळोवंक आशेता. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A18 पान संको 28. तुझे मुखामोळं पळोवंक आशेता, तुझ्या हाजरपणान जियेवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या, तुझे मुखामोळं पळोवंक आशेता. तुझ्या हाजरपणान जियेवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोंदारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टान दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टान दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोंदारा. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया.
Hallelujah, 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 hallelujah. आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका होली स्मरणचे भाग तुवे आमकां फावो केलाय तुझे आशीर्वाद आमचे त्रावतल्याय सर्व रीतीने तुझ्या जीवनपणाच्या त्या बुरवशांचे जीवक आमकां हालेलुया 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 हालेलुया. जिवंतपणा मारिफात आमची जिणी परत बरवशाची केल्ल्या मोगाळा जेजू तुका आमी अर्गां दितांव. तुझ्या जिवंतपणा मारिफात सर्गींचो शिवोर आनी खाकूळ तमचेर वतून आमच्या जिणयेक तुवें बचावी लाभयलाय. तुझ्या सजिविताच्या त्यागान आनी समर्पणान आमचे खातीर तुज्या अमोलीक रगत वरयलाय आनी ते पातकाच्या आनी हेर नासाच्या पासांतले आमकां निवारलाय, बचावी दिल्याय आनी जिवीत सदांच तुज्या प्रेरणान भरलाय. मोगाळ सुमया सदांच बापा खालती मान घालून जियोंक तुवें तुज्या शिकोवणे मारिफात प्रेरण दिलाय. वर्तो सांगात आमच्या जिवितांत तुवें पाठयलोय आनी जिणी सदांच बापाक खाल जावन जियोवचें, बापाच्या कुशे कलथी मान घालून जियोवचें तुवें आमकां शिकयलाय सोमया. आनी त्या बापाच्या कुशे कलथी मान घालून जैते वोंत जाल्लें ते वर्तें घडीत तुजें जिवनपण आमी ह्या दिसांनी संभ्रमताव. त्या संतोशाच्या सुवाळ्यार आमी आसाव. विशेष रितीन आमच्या जिविताक बरवसो दिल्लें आमी तुज्या जिवनपणा मुखांत नियाळताव. तूं आमच्या जिविताचो दातार सोडवणदार जावन सदांच आसाय आनी आमकां सर्व रितीच्या नासांतले बचावी दिताय म्हणलें तुजें जिवंतपण आज आमकां शिकयता सोमया. विशेष कृपा आनी सर्गीचें बेसांवां तुजें जिवंतपण आमच्या जिवितांत हाडून येता आसतना सर्व रितींनी तुका खालती जाल्ली ही संवसारी जिणी जियोंक आमकां तूं प्रेरीत करताय. मगदलाची मरी सदांच तुज्या मोगान जियोंक आशिल्ली आमकां पळोवंक मेळटा. पातकाच्या मेळेपणांत आवरत जाल्लें तिचें जिवीत, संवसारी संगतींक कुशलायक वंदवाल्लें तिचें जिवीत, ती तुजे सरशी येताना तिका तुवें बरेंपण दिलें. वर्ती बदलावण तिच्या जिणयेंत उदेली आनी तिचो बरवसो तुजेर कंचोवन दवरूंक महत्वाचें म्हणलें ती आपल्या जिणयेंत समजून घेवंक शकली आनी सदांच तुजेर केंद्रीत जाल्ली आपणाची जिणी सर्व रितींनी दादोसकाय दिता संतोश दिता म्हणलें वळखून घेवन आपली जिणी ती चमकोवंक ती तयार जाली. आनी हे सगळे तिच्या काळजांतले अत्रेग जुवांच्या वांजेलांत 20व्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटात. त्या अध्यायांत विशेष रितीन फांत्या परार उठोवन तुजी कूड लांब काळाक कित्यांचो बादाक दाय नासतना दवरच्याक सुगंध तेल आनी मागच्याक खरी एक रितीची तयाराय ती करून आयली. वडात रेगान तुज्या तुकानिके पिल्ल्या फोंडा सरशीन पावतना फोंड उक्तो आसलो तिका दिसलो. भितर पळयतना सणाची वस्त्रां मात तिका दिसली. तूं तिका जळकालो नाय.
कंगाल जावन बियान आपोस्तलांक ती खबर तिणें दिली. तुका कितें जालां गाय, तुजी कूड कितें जावंक पावल्या काय, खंयसर कोणें येल्या गाय म्हणली. चिंतनाटवन चिंता मग्न ती जाली. आपल्या जिणे परिवर्तनांत तिणें तुका जोडलेलो अनुभव ह्या घडीता मुखांतर तिका जायती दादोसकाय लाभल्या म्हणलें वर्णिता सोमिया. वर्तो संतोष तिणें जिणे परिवर्तनांत आपणायिल्लो तो हांगासर तुज्या कुर्सा मरणा उपरांत आपल्या जिणयेंत तुका जोडसो एक स्पश्ट करता. केन्नाय आपल्या जिवितांत तुका विंगड करचें चिंता आटोवंक साध्यच ना म्हणलें सत ती उगडापें करता. त्या खातीर तुजे जिवनांतली कूड थंयसर निकेपिल्ली ती तेलांनी मागून शाबीत दवरचें प्रयत्न करूंक हर एक रितीन आपली जिणी ती समर्पिता. देखून तुजी कूड मागूंक ती धांवून येता, पूण रितो फोंड पडोवन आकांतून रावता. थंयसर तिका दिश्टी पडलेल्या देवदूतांनी सांगलेली उतरां तिका सुलाबायन स्विकार करूंक साध्य जायना. म्हज्या सोमियाक तांणी काड व्हेला म्हूण ती उद्गारता. व्हडात्रे गान तुका भेटचें चिंतापती आठयता. निराशेन फाटीं घुंवतना तुजी भेट तिका तुजी वळख दिवंक शकना सोमिया. तुनचो तो जिवन चल्लो सोमी, तुकाच ती सोदून आसा म्हणलें दोळ्यांच्या दिश्टीन स्विकार करूंक तिका साध्य जायना. कित्याक त्या वेळार तिच्या मतींत आनी काळजांत सबार चिंतना घुंवन आसली. तिची मोत तुज्या सोदनेच्या चिंतनांनी मग्न आसली. त्या खातीर दोळ्यांच्या दिश्टीन ती पळोवंक तिका साध्य जावंक ना. पूण जेन्ना तूं तिका तिच्या नांवान आपयताय तुजो ताळो ती वळखून घेता. आपलो सोमी म्हणलें ती कुशेन स्विकार करता. वर्तो संतोष तिका बघता आनी मेस्री म्हणल्या उतरां द्वारे आपल्या जिविताचो सोडवणदार कसो तुका ती वेंगता. मोगळ्या सोमिया म्हज्या जिवितांतली सबार सन्निवेशां असलींच आसात. म्हज्या सर्वत्मीक संगती मारिफांत तुजें तावन वायटचें बरेंपण पळोवंक हांव पेसाडटां. तुजो सांगात जोडूंक हांव आवडेतां सोमिया. तुजे मारिफांत मागण्याद्वारे विविध आत्मीक आचरणाद्वारे हांवें मागल्लें बरेंपण लाभल्या वेळार वर्तो संतोष दादोसकाय म्हज्या जिणये पयणार लाभलेली हांवें अनुभव केल्या. हें सगळें तुवें केल्लें बरेंपण म्हज्या जिवितांत प्रेरणादायक जालां. पूण इतलें सर्व आसोनी जिणी सबार फावटी संवसारी संगतींनी आवरत जाता आसतना म्हज्या जिवितांतले कश्ट पिडा शिडा प्रभाव घालतना म्हजी जिणी खंती बरीत करतना कुटुंबांत नासमाधान राग झगडें उदेतना म्हजी मुखली फुडाराची जिणी गैरी गैरी जाताना तुज्या गैर हजरेचो रितो फोंड मात्र म्हाका दिसता सोमिया. तुका हांव सोदूंक लागता.
तुजो आसरो घेवन जियेल्ल्या जिविताची दादोसकाय थंयसर म्हाका लाभना म्हणलें स्पश्ट जाता आसतना त्या मोरी म्हाका दिलें ना बरें. म्हज्या जिविताच्या हर एका संगतींनी, हर एका कामांनी, हर एका मेटांनी तुजो ताळो आयकून त्या ताळ्याची वळख दवरूंक म्हाका तूं शिकय. आज सबार पावटी मरी म्हाका दिलें ना बरी तूं म्हजे बगलेक आसल्यारी तुजेर दिश्ट कंसोन म्हजी जिणी तुका स्विकार करूंक साध्य जायना तसल्या परिस्थितींनी आसता. सबार रितींनी म्हज्या संवसारी जिवितांत येवचे कश्ट, पिडा, शिडा, हर एक अडचण ह्यो महत्वाच्यो जाल्यात सोम्या. त्यो कश्यो म्हज्या बळान फुड करयेत, आडावयेत, पयस करयेत, ताका सर्व रितींनी पयस करून म्हज्या जिवितांत यशस्वी जोडयेत म्हणलें चिंता. तुज्या संगतपणान तें सर्व बरें जाता. तातूंत त्यो सर्व संगती फुड करच्याक तुजें हाजेरपण म्हाका धैर्यादी करता म्हणलें चिंता पाठोवंक हांव चुकतां सोम्या. ह्या वक्ता म्हजी जिणी तुका हांव समर्पिताना, जिणी म्हजी बरवशाची आनी पुनर्जीवनपणाच्या आनंदान भरलेली कर. धैर्यान हांवें तुज्या संगातपणान म्हजी जिणी जियोंक म्हाका करपा लाभय. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मोरी म्हाका दिलें ना बरी आमच्या जिवितांत सोम्याचो सांगात भोगच्याक, सोम्याचो आदार आमच्या जिवितांत जोडून घेवच्याक, त्या पुनर्जीवंत जेजूचो ताळो आयकोवच्याक आमी ह्या सकाळीच्या वक्ता हांगासर आसाव. सक्रामेंताचें आराधन करताव. विशेष रितीन आमची जिणी समर्पिताव. जिवितांत सोम्याचो आदार मागताव. तर मोरी म्हाका दिलें ना बरी व्हडा बरवशान, व्हडा आत्रेगान आमच्या जिणयेचें समर्पण ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार करया. तो मात्र आमकां जिवितांत दादोसकाय दिवंक शकता, बळ दिवंक शकता, सकत दिवंक शकता, आमची जिणी बरी करूंक शकता. आमच्या जिणयेंत कितेंच उणेपण जायनाशें तो पळयता. तर सोम्या म्हज्या, तुका हांव तानेला म्हणल्या गिता द्वारी आमच्या जिणयेचें समर्पण करया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E47 पेज 135. सोम्या मुझा तुका हांव तानेला, सोम्या मुझा तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागीं वचून सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां ती सासणीक जिविताची. त्याच तुज्या उतरान आमकां पवित्र कर. त्या उतरांचेर आदारीत जावन तुजे संगी रावोंक आमकां तूं प्रेरीत कर. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर.
तुझ्या सूत्रान म्हाका पवित्र कर, तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. तूं सोम्या म्हज्या जिवितांत हरी एक रितीन जीव भरसो. जिवीत दिवच्या वाटेन सदांच तूं म्हाका चलोवन व्हरताय. तुज्या आत्म्यान, आत्म्याच्या स्पिरितान म्हाका पवित्र कर. सदांच तुज्या कृपेन, तुज्या बेसांवांनी म्हजी जिणी जियोंक म्हाका फावो कर. तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरसो. तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरसो. तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेंक म्हाका फावो कर. तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखारात आमी दवरया. जल्मा दिसा बाब 3 देवाक अर्गां दिता. वलेरियन सल्डानांदा सर मुंबई, अलिशा मेडोन आंद्रादे फेरार, 26th बर्थडे जॉस्विन डिमेल्लो मोडबेळ्ळे. तशेंच जिवितांत लाभलेल्या हर बेसांवा पासो देवाक अर्गां दिता. दैवीक आकुलतेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो. तशेंच देवाक अर्गां दिता फिलोमिना डी सिल्वा आनी कुटुंब USA. जिवितांत सक्रामेंतांतल्या जेजूचो आदार गरजेचो म्हणलें वळखून घेवन आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. आपल्या हर एक इराद्या पासत विन्सेंट आनी कुटुंब, तशेंच जो अबिगेल मास्करेनस ताच्या CET आनी नीट एग्जामा पासत विशेष रितीन देवाचो आदार मागता. लिना मास्करेनस ह्या संवसारांत जिवीत संभ्रमोवन ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ ग्रेसी पिंटो, सोल ऑफ लॅन्सी मेंडोन्सा एयाडी, सोल ऑफ रॉबर्ट डिसोजा फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी एंजेलोर, सोल ऑफ विन्सेंट सिक्वेरा मडंतियार, सोल ऑफ आलिस लोबो मोगर्नाड, सोल ऑफ आलिस लोबो मोगर्नाड, सोल ऑफ जॉन Rego, Diot Paez, Charlie Lobo, Gurpur Kaikamba. Departed souls of D'Souza, DeMello and Meneges family members by Irene D'Souza, China. Soul of Marian Fernandez and Rosie Fernandez, Santecate. Soul of Prakash D'Souza, Belmont. Soul of Lawrence and Celine D'Souza, Belmont. Soul of Felicia and Richard D'Souza, Canada. Souls in Purgatory by Sylvia Di Costa, Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना सर्व रितीने आमच्या जिवितांत जिवंत जेजूचो आदार करपा गरजेची म्हणल्यार वळखून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमकां आमी आयतीं करया.
म्हजें नांव फ्रांसीस रेबेल्लो, हांव किरण प्रियेसो. म्हजे जाग्याचे पेपर 2 वर्सां वकिलाट दिल्लें जावंकूच ना. मागीर 3 वरांच्या मागण्यान हांवें दवरून मागलें. ताजे उपरांत 2-3 म्हयन्या भितर म्हजें जाग्याचें क्लियर जालें. मागीर म्हजे भितर सुमार देवान म्हाका मस्त उपकार केल्यात. देखून हे पेपर मेळोन सुमार टायम जालो जाल्यार सांगू लेट जाल्ल्याक हांव बक्षां मागतां. अर्गां तुका समियाचेचो होगळाप तुका देरला कट्टेतो नायल्या बापा पुता पवित्र तत्म्याची ओडवीक हांव देवाक अर्गां दितां. म्हज्या रसुल्लो देव पोसता म्हणलें म्हज्या कुटुंबांत ताणें कर दाखयला. 2006 हांव हांगा रेतेरेक येवूं नाशिल्ली. आतां भलाखे वरी मात कोरोना उपरांत येवना तरी हांव हांगाचे मीस सदांकाल 5 वरां रायकता आनी म्हज्या कुटुंबा पासून मागून मस्त उपकार म्हाका फावो जाल्यात. प्रत्येक तरान म्हज्या भुरग्याक देवान म्हाका दिवन ताजें शिकपाक हर एक कशें शिकप दिलां म्हाकाच कळीत ना. ह्या मागण्या वरवीं इंजिनियरींग CBSE करयलें, इंजिनियरींग कोरोना वेळार इंजिनियरींग जालें तरी देवान म्हाका त्या म्हज्या हांगाच्या मागण्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गां जेसो होगळाप जेसो गांवांत काम मेळ्ळें. परत तें भायर वेता म्हणालें. भायर वचून देवान हांगाच्या मागण्या वरवीं ताका दुबयान ती इंजिनियरिंगाचें काम फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. आनी येदोळ पर्यंत ताका भलायकी दिवन सांबाळल्या खातीर हांव देवाक हांव अर्गां दितां. हांगाचे मागणे म्हाका मस्त उपकारा पडला. प्रत्येक तरान हांव ग्रांयडरांत सकाळीं जे मीस आयकतना ग्रांयडराच्या इड्यांत हांव शिरकल्ली. मोर्चा थडीर आशिल्ली जाल्यार कशें ग्रांयडर बंद जाल्लें म्हणलेंच म्हाका एक आजब जावन गेलां. हांवें अशें आख्रेची सोडून देवाचो उडास केलो. त्या वेळार मीस जावनूच जाल्लें म्हज्या मोबायलान. पूण देवान म्हाका राखलें. गोमटेची शिरेक बरो मार जाल्लो तरी हांवें डॉक्टराडे वचून देवान म्हाका राखला. तोस म्हाका वखद दिता म्हणलें आनी म्हजो वयस तोस जावन नाशिल्लो. देवाक हांव अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसाना. तुजो शेलो हाका ग्रांयडरा शिरकलो न्ही मायक म्हजी नायटी वयर चड म्हजी नायटी शिरकल्ली सरता आसतना ग्रांयडर स्टोन ग्रांयडराक. हांव एका कुशीन पिंजलें तरी म्हाका ती इशिली कुशीन हांव नायटी सगळ्या ग्रांयडराक शिरकल्ली. स्विच ऑफ करून म्हाका हात फावा नातलो. पूण हांवें चिंतलें म्हजें अखेर जालें. म्हजे भुरगे आनेका रुमांत बागेल घाल न्हिदिल्लें ताका आयकत ना. बाप येयल्यार खालें गेल्यार म्हणून हांवें आशा म्हजी संपूर्ण आशा सोडिल्ली की म्हाका आज हांव हांगा येवन अर्गां दिवच्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाक आनी तुका देवाक महिमा आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव इंजिनियरींग बँगलोरान करनाशिल्लें आनी म्हजें इंजिनियरींग कोवीड टायमार जाल्लें जाल्यार म्हाका चड एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज मेळोना. कितले कंपनीजांक कॉल केले तांणी म्हणलें की कोवीड टायमार हायर करनात म्हणून. बट हांव मस्त मुल्कीची मागणी दवरली आनी दुसरी रेतेरी आयकून आलें हांव युट्यूबांत. आनी देवान म्हाका इंजिनियरिंगाचे रिजल्ट आयिल्ल्या एका हफ्त्यांत म्हाका काम फावो केल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेसो होगळाप जेसो जय जय जेसो. आनी म्हजे 1 year 7 months हांव बँगलोर काम केल्या उपरांत म्हाका मास्टर्स करीचे म्हूण मस्त मोन आहलें कॅनडा वचून. बट ते कोवीड टायमान जाल्लें ना. हांव मस्त निराशायेन हांव देवा लागीं मागून आहलें. देवा म्हाका शिकोवंक म्हाका मोन आसा फ्युचरान. काले मनी कर म्हाका कशें मनी पावय म्हणून. बट कितले केल्यार म्हजे IELTS हांवें स्कोर केले 8 बँड्सांत. बट स्टील ते म्हजे प्लॅन सक्सेसफूल जावना. बट हांवें देवा लागीं मागलें की मे बी ही हॅज अ बेटर प्लॅन फॉर मी म्हणून. आनी त्या दाळांत म्हज्या फ्रेंडान म्हणलें आमी दुबय या विजीट विजार आमी काम सोदया म्हणून. तशें हांव दुबय गेलें. सगळे प्रोसेस स्मूथ जाले. बट म्हाका 2 म्हयन्याचे विजार गेले. बट म्हाका मेळूं नासलें काम. आय वॉज व्हेरी हार्ड ब्रोकन. हांव मस्त मागून आहलें ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान ती तांणी दिल्ले वर्ड्स पुरा हांव सदांच हांव रिपीट करनच आसतलें. हांव एक फावटी एग्जीट जावन परतून आयलें आनी हांवें चिंतलें की इट्स ओके म्हजें कॅमिकल इंजिनियरिंगाचें काम मेळना जाल्यार हांव खंयचेंय दुसरें काम करता म्हणून हांव सेल्स फिल्डाक जॉयन जालें एज एन इमिग्रेशन कन्सल्टंट. सेल्स म्हजें बॅकग्रावंड न्हय जाल्ल्यान म्हाका मस्त कस जालें. बट ते दाळे हांव देवा लागीं मागलें की सिन्स आय हॅव गॉट दीस जॉब म्हाका बरें करून तें काम करीचें म्हणून. एंड इन दॅट मंथ I was the only fresher who successfully completed her sales target. आनी तळ्यारी म्हाका तितलो संतोश जावन नासलो बिकॉज म्हज्या फिल्डाचें काम न्हय आहलें.
तशें म्हजे ऑगस्ट 10th म्हजे बर्थडे आसले सो इट वॉज अरावंड जुलय त्या दळ हांवें देवाक मागलें की म्हज्या एटलिस्ट बर्थडेच्या पयलें म्हजें फिल्डाचें काम देवा मेळोवन दी नाजाल्यार हांव फाटीं गांवांक येता म्हणून बट म्हाका ऑगस्ट 7th हांव मम्माक कॉल केल्लें म्हज्या की म्हाका जायना हांव फाटीं येता म्हजें फिल्डाचें काम न्ही आनी इट्स व्हेरी हेक्टीक म्हणून बट म्हाका त्याच दीस हांव रोडोन मागोवन हांव ऑफिसाक गेल्लें विदीन 30 minutes ऑफिसाक पावल्या उपरांत आय गॉट एन इंटरव्यू कॉल म्हज्या सेम पोजिशनाक वीच आय वॉज वर्किंग इन बँगलोर आनी दे ऑफर्ड मी अ व्हेरी गूड पे एज वेल आनी हांवें इंटरव्यू दिले ऑन ऑगस्ट 8th and August 9th they said I am selected म्हणून Praise the Lord. Hallelujah. Praise you Jesus. Thank you Jesus. Adore you Jesus. Glorify you. हांवें देवा लागीं मागलें म्हज्या बर्थडेच्या पयलें म्हाका काम मेळाचें म्हण बट हांवें म्हज्या बर्थडेच्या दिसा म्हजें कॉन्ट्रॅक्ट सायन केल्लें Great wonderful. सो हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्घां दिता एंड इट्स नॉट जस्ट अ रँडम कंपनी देवान म्हाका ही हॅज ब्लेस्ड मी बियॉन्ड मेजर्स I have been working right now in the company which is top 30 Arab companies in UAE and among top 100 companies in the Middle East. Praise the Lord. So Hallelujah. I thank God for that and I thank everyone, all the brothers, priests and my parents who have prayed for me. I am really blessed beyond measures. Praise the Lord. Praise the Lord. मुझे नाव जानेट डिसोजा हांव मुद्रांगडी पिरगजीती सो 2005 हांव हांगा रित्रीटाक येताली सोनवाराचें ते दाडा म्हाका एक चरक्या भुरग्याचें देणें जाय आशिल्लें हर एका सोनवारा हांव हांगा रित्रेक येवन मागतली देवान म्हाका 2 जवळी चरके फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. 19 वर्सांचे जाल्यात हांगा आयल्यात आज उबे राहा दोघी जवळे भुरगे उबे राहा व्हेरी गुड जवळे भुरगे पटल्यान आसा एकमुखल्यान आसा बारी बरें घटमूट आसा ताळयो भेटोवन देवाक अर्घां आनी हुकलाप दिया त्या देखून हांव हालेलुया बळका जेजू काळजांत हांव अर्घां दितां आनी म्हजें भुरगें हिराल डिसोजा ते फायनल CAंत एग्जाम दितना ताका मस्तू त्रास भोगले ताका टेंशन जातालें ताका गळो दूख आशिल्लो एग्जाम लागीं लागीं येतना ताका फड पडटाले हांव पयसल्या गांवांत आशिल्लीं भुरग्यां लागीं कोणी नातिल्लीं तर पण हांव पयसल्या गांवांत आसून ताका देवा वयर बरोसो दवर देवा वयर बरोसो सांडिनाका तूं मागणें कर सदां येती आनी शिकचें सीक बाकीचें सगळें बाळका जेजूच्या पांया दाळा दवर म्हूण हांव ताका पयस धांवन सांगतली आनी सदां ती 5 वरां रेंवच्या आराधनांत हांव भाग घेताली पयसल्या गांवांत हांव त्या देखून देवान म्हजें बाळका जेजून मागणें आयकल्ल्या खातीर हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. Praise the Lord. आनी ल्हान व्हड म्हूण म्हज्या मस्त उपकार म्हाका बाळका जेजून केल्यात त्या खातीर हांव धन्य देवाक म्हज्या काळजांत हांव अर्घां दितां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हजें नांव शालिनी हांव मुल्की भुरगेची मम्मीची मम्मी साक्ष दिवची आशेता मम्मीक म्हज्या ल्हानसांत एक गुळो आशिल्लो तो डॉक्टरान म्हळें सर्जरी करून काडची तो म्हणून आमी देखून आमी मस्त टेंशनार आसलें तर आमी हांगासर केदाळ येवन मागणें करनासलें तशें देवान तेजी सर्जरी बऱ्या तरेन केल्ल्याक देवाक अर्घां दिता. तशेंच हांव एक हांगाचे विणणेची संदीण तशें जाल्ल्यान हांगासर विणणेच्या मागण्याचेर म्हाका सोमाराचे ग्रूप म्हजो तांणी म्हज्या मम्मी मस्त मागला तशेंच हांगासर आशिल्ल्या भद्राबानी तशेंच मस्त मम्मी खातीर मस्त मागणें केला त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. अर्घां तुका जेजू. गीत नंबर A4 आमच्या सोम्या बुकांचं गीत नंबर A4. दिसो वायसो सोमयान केलो संतोष उल्हास तर आमी पावया संतोष उल्हास आमी पावया दिसो वायसो सोम्यान केलो Alleluia, Alleluia, संतोषान गावया Alleluia, उल्हासाच्या उमाळ्यान भर गावया आमी Alleluia.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्ताई मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो, पुनर्जिवंतपणाच्या भरवशान या दिसांनी आमचे जिणे सारून त्या जिवंत जेजूचो अनुभव करता आसतना मोरी मगदलेन आमच्या जिवितांतले उणेपण सांडून सदांच जिवंत जेजूक एकवटलेली भावार्थी जावन जियोंक प्रेरण दिता. त्यांचं प्रेरण आपोस्तलांनी आपल्या जिवितांत जोडले. पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान बरोवन सर्व रितींनी जिवंत जेजूची बरी खबर हर एका लोकांक प्रकट करून भावार्थांत एकवटांची जिणी जियोंक ते प्रेरणादायक जाले. तशेंच आमी क्रिस्ती भावार्थी सदां न्हीत आमचे उणेपण अस्कत काय सांडून सोम्यात एकवटची जिणी जियोव्या. सदांच देवाक मानता तसली जावन ह्या संवसारांत आमी सुमकोंक देवाचो आदार मागता आसतना जायते फावटी ह्या जिवन जेजूचे साक्षी जावन ह्या संवसारांत आमची जिणी जियेनातल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां समय ती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवाकू सगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्याक बसता. आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा हे पास्क परबेंत आमचे सक्तायक तुवें आमकां घटायेचें वखद दिलाय आनी आत्मीक बांदपासांतली आमकां सुटोवन तुजी कुशाल बरीत स्वतंत्र भुरगीं केल्याय. तर आमकां तुज्या सर्गींच्या देण्यांनी अदीक बरो आनी जो संतोश संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच सर्गार संपूर्णायन भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनार. आमेन. पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो जेजूचे नांवी पवित्र स्नान घेवन दी. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रून जुदेवा लागीं म्हणलें, तुमी कुसार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमेन क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबावेण जाता जाणा जाला हांव. ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिनलेले बरी जाली आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूता लागीं तांणी अशें विचारलें, भावानो, तर आमी कितें करीजे? तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली, पाताक रडा आनी जिणी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांचे बोगसाणे जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेव. तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक तुमकांच म्हूण ही बासावणी केल्या, तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या समेस्तांक म्हूण ती केल्या, जाका सर्वेस्वर आमचो देव आपोण दिता त्या हर एकल्याक म्हूण ती केल्या. ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयले आनी हे नश्टे संततीत हांव तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत तांचे उतार मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्नान दिलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळांत दाखल जाले. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या. सर्वेस्पराचें उतार खरेंच बरें, सगळीं ताची कर्तुवां विश्वासीपणाची. न्यायनितीचो सर्वेस्पर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त असलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर, बरवस्ताल्यांचेर जतनेन नजर घालता. तोच तांकां मरणांतले निवारता, दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराची विश्वासी जतनेन भरल्या. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवनच आसाव. तोच आमचो आदार आनी आमचे ढाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी दया. श्लोक. सर्वेस्परा पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराची विश्वासी जतनेन भरल्या. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दीस हो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी भोगया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ मरी फोंडात हांवन भायर येवन रडटाली. रडत तिणें भगवान फोंडा भितर तीर्ण पळयतना दवे न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांया कडेन बसून आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये, तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सुमयाक तांणी खाट व्हेला, ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेना. इतलें म्हणून ती फाटींगुंताना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो, पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये, तूं कित्याक रडताय, कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हूण लेखून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेता. तितल्यार जेजू तिका मोरये म्हणालो. ती ताचे थंय घुवन म्हणाली, रब्बोनी, जो देवांचे भाशेन तशें म्हळ्यार मेस्री म्हूण अर्थ. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धर्न रावा नाका. हांव येदोळ बापा सरशीं चडोवन वचूंक ना, पूण तुज्या भावा सरशीं वचोन म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव चडोवन वेता म्हणून तांकां सांग.
मगदलाचे मोरयेन वचून आपणे सुमयाक देखला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत क्रिस्तातय मोगाच्या भावांनी भयणीनो, अपुस्तलांनी हर एक रितीन पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन बावार्थांत वेंगमारच्या हर एका लोकांक पवित्र स्नान दिवन त्या जिवंतपणाचो संतोष आनी ती रुजवात तांच्या जिवितांत पाटयशें केलें. तशेंच मरी मगदलेन आपल्या जिवितांत सदांच सोमयाक त्रेगून रावल्ली, जिणी परिवर्तना उपरांत आपल्या जिणयेंत बरेपण सोडूंक आशिल्ली, आपल्या जिणयेंत आशिल्लें तिका मेळटा आसतना व्हरत्या संतोशान ती भरता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत हर एक संगती आमकां लाभता आसतना संतोश आमकां जाता. वर्ती दादोसकाय हर एका रितीने आमी चिंतिल्लें सगळें बरें जाता आसतना आमकां मेळटा. आनी हांगासर जेजूच्या जिवंतपणाची बरी खबर आमकां लाभल्या. जेजूतावन आमच्या जिवितांत लाभलेलें बरेपण नियाळच्यो घडयो ह्या दिसांनी आसात. देखून सबार रितीने आमच्या जिवितांत येवच्यो अडखळी ज्यो मरी मगदलेनाक आयिल्ल्यो, ज्यो आपोस्तलांच्या जिवितांत जेजूच्या जिवंतपणा विशांत ताणें संवसारांत शिकोवन दिवनासतना सांगिल्ल्यो स्विकार करूंक समजूंक सकनात आसल्ल्यो संगती, तशेंच जेजूच्या कुर्सा मरणाचें जिवीत तांकां कंगाल करूंक पावुल्लें. पूण आतां हांगासर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन तांच्या जिणयेंत वर्तें मिसांव ते करतात. आपल्या जिविताचें समर्पण जिवंत जेजूक प्रगट करच्याक ते करतात. तशेंच हांवें आनी तुमी ह्या संवसारांतल्या अडखळी मदें सर्व पंथ आव्हानां मदें जियेता आसतना धैर्यादीक तांडेला बरी आमी सदांनीत जिवंत जेजूक आपणावंक आनी त्या जिवंत जेजूक हेरांक पाठोवचें मिसांव करूंक आसा. मिसांव सुलाबायेचें न्हय, मिसांव तितल्या यशस्वेक पावच्याक सबार रितीचे त्याग साक्रिफीस हांवें करूंक पडटलें. म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या हर एका वैयक्तीक जिविताच्या संगतींनी सर्व रितीने तो देवाचो आदार हांवें मागोवंक आसा. जिवंत जेजूतय एकवटीत जाल्ली जिणी आमी जियोंक आसा. तर तो आदार आनी ती कृपा सोमयात हांवन आमी आतां मागोवन घेवया. आमेन. गीत नंबर C53, C53. घे बापा हो फळ वावरासो, घोर्त आमच्या मोगासो, कालत्या काळजा वर्त्या मोगा तुकाच भेटोसो. किरकोळ आमचें जीवन तुका भेटोवन दिता. सेवेच्या स्पिरिता आमकां भरमून मागता. बापा आमकां पाट दैवीक तुजें बेसांव, कुरपेन आमकां नेट पाळच्याक तुजें मिसांव. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कणवळायन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी विबाडिना जावच्याक आनी सर्गींचें सूख आमी जोडूंक पावच्याक तुमच आमकां राख आनी सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. तीन सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकण निवर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले, देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान जुजेती सोपती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां
तुझे उदार काकुळती सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय की त्या राजवडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससनाक सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमची सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें आमचे दुरींचे म्हाका फावना उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D41 D41. तुका सेवच्या काळीजे यात्रेता मोगा सोम्या जेजुराया ये तूं म्हज्या काळजांत धन्या दादोस तूं कर येण्यान तुज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. क्रिस्ता बराबर तुम्ही जिवन जाल्यांत म्हणटस सर्गींच्या वस्तूंचे जावं दी तुमचे यात्रेक थंय सर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा पवित्र स्नानांत एका मौलिक देणे तुवें आमकां फावो केलें तुजेन सबर्गी आमकां करून तुजो माया मोग आमकां साकोंक दिलोय तर आतां आमचीं काळजां सर्गार तुजें सूख भोगूंक तयार कर ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा आमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया. निमाणे गीत नंबर K4. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया. कित्या जाका तूं वोवंक फावो जाली. हालेलुया. कित्या जाका तूं वोवंक फावो जाली. हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.